तर नॉर्मली जर कोणाक सुरवात करपाक जाय उपवासाची, जाल्यार तिणी खंयचें खाद्य खावपाक जाय किंवा कितें लक्षांत दवरपाक जाय गजाली? उपास जर सुरवात करतलो तूं जाल्यार सगळ्यात पयलीं म्हणजे फ्रूट हें सगळ्यात पयलीं आनी बरें माध्यम शरिराकूय पोशण दिता. सो फ्रुटा वयल्यान सुरवात करप आनी दूद, फ्रूट आनी दूद ह्यो दोन गोश्टी उपासाक सांगलेल्यो आसात. कित्याक आनी दुसरें ह्योच गोश्टी सांगपाचें कारण म्हणजे पुर्वी जे ऋषी मुनी रानान वनान रावताले थंय आमी कंदमुळां म्हणटात. पूण आजच्या काळा प्रमाणे कंदमुळां आमकां मेळपाक खूब कठीण आहा. पूण फलाहार म्हणून एक आसा. आमी ताका फळार म्हणटा, मागीर ताका आमी फरसाण बिरसाण तितून मोडटा. पूण तशें फलाहार म्हणजे कितें? फळ हेच आहार आसा ज्याचे सो सगळ्यात बेसीक पयलीं सबंद दीस उपास करूंक सुरवात करची न्हू. पयलीं एक वेळ जेवण सोडपाचें. मागीर हळू जेन्ना तुका जमता एक वेळ दनपारां जेवलो आपूण. आतां रातचें बंद करून फाल्यां सकाळीं ब्रेकफास्ट करप हो पयली स्टेज. मागीर हळू रातचें बंद केलें, ब्रेकफास्ट बंद केलो. किंवा रातचें फ्रुटूच खाल्लें. खूब न्हू, तुका जाय तितकें. सकाळीं तितकीच फ्रूट खाल्लें. फ्रूट हळू बंद करून पूर्णपणे रात्री निराहारी रावलो. निराहारी हेचो शब्द सुद्धा नीर आहारी, नीर म्हणजे पाणी, आहारी म्हणजे आहारी, निराहारी म्हणजे कितें उदकाचेर रावपी. हळू करून रातचें आनी ब्रेकफास्ट बंद करपाचो. मागीर एक टायम जेवण दनपारचेंय बंद करपाचें, म्हणजे राती जेवंक ना, ब्रेकफास्ट करूंक ना, दनपाराय जेवंक ना. अशें करून फूल डे वचोन दुसरे दिसा सकाळीं ब्रेकफास्ट. असो तो मागीर हळू एक दिसाचो 2 दीस, 2 दिसाचो 3 दीस असो करून तुका वाडोवन नवरात्रान सुद्धा कोण 9 दीस उपास करतात काही लोक, उदकाचेर रावतात. पूण तें एकदम जमचें ना. एकदम नाल्यार तू शीक पडटलें.